नमस्कार तुमकां. हांव दामोदर शिरोडकर आनी तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही. हांगा जो आमी आयज आसा हांगा बोरये पुलाचेर आनी हांगाचे बोरये पुलाचें जे सर्विसिंगाचें काम चालू आसलें तेका लागून खंय तरी 2 वीक जाले शेनवार आयतार ज्यो नायट टायम गाडयो बंद दवरून हांगा खंय तरी रस्त्याचे ह्या ब्रिजाचें काम चालू आसलें आनी आयज हांगा खंय तरी आमी पळयतात हांगा जो तेंच्यांनी पोना कितें तरी काम करून हांगा जो रॅम्प घातलेलो आसा आनी हो रॅम्प जो घातला तेचे वयल्यान ज्यो गाडयो वयता 2 व्हिलरी वयता तो खंय तरी मातसो डेंजरस परिस्थितीन आसा. कित्याक आमी जेन्ना हांगा येयले तेन्ना पळयत जाल्यार सगळे जे रॉड आसा ते रॉड सुटलेले आसा आनी खंय तरी जे गाडये रॉड जे गाडयांच्या टायरांक भरून खंय तरी गाडयो पंक्चर जावपाक शकता जावं खंय तरी मुखार वचून गाडयांचो टायरूय फुटपाची शक्यता आसा. आनी हांगा जेन्ना आमी पळयले तेन्ना खुबशे रॉड सुटलेले आसा आनी गाडयो जेन्ना वयता खंय तरी गाडयांक तोपता आनी 2 व्हिलरी खंय तरी त्या रॉडांक घुसपून पडपाक शकता. आनी आमी हांगा आमच्या प्रायम टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान जे हांगा ट्रॅव्हल करता तांकां लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की जे कोण 2 व्हिलरी घेवन वयता तेंच्यांनी हांगा सारके सुशेगाद गाडी चलोवची. कित्याक तर हांगा भरपूर डेंजर परिस्थिती आसा. जे रॉड तोपले जावं तुमच्या टायरांक रॉड तोपले जाल्यार तुमचे कडेन आनी ऑप्शन आसपाना. खंय तरी टायर पंक्चर जावन गाडी खंय तरी हांगा स्टक जावन उरतली. आनी खंय तरी हें काम आमी सरकारा कडेन मागता जे PWD डिपार्टमेंट जे काम जे करता तेंच्यांनी खंय तरी हे जो रॅम्प केला तेका जे रॉड आसा ते वेल्डिंग सुद्दां ते खंय तरी बेगींतल्या बेगीन रिपेर करून खंय तरी ट्रॅव्हलिंग जे करता तांकां खंय तरी सुशेगाद ट्रॅव्हलिंग करपाक मेळपा अशें. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.